भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयच्या आयतारा दिसा हांव तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हणटा. सांजू हांव वांचेल जेजू 5,000 लोकांक 5 हुंड्यांनी जेवण दिता. 5,000 लोक थंयसर आसतना तांचेर जेजून दया दाखयली. ते सकड भुकेन आसल्या वेळार तांकां ताणें तांचें जेवण खाण दिलें. हें घडीत पळोवंक गेल्यार आमकां स्वाभावीक म्हणल्यार बरें दिसता. पूण सांजू हांव वांचेल आमकां केदाळे सांगता की हें एक मुखार येवचें घडीत ह्या मुखलें खणू कितें आसा म्हणून दाखोवन दिता. जुवांचे वांजेलांत आशिल्ले सगळ्यो ओपारी जावं दी, काणयो जावं दी, सकड एक खुणा मारिफात ताणें आमकां दाखोवन दिला. जेजूस जावन आसा आमचो जिविताचो वंडो म्हणून सांजू हांव आमकां दाखोवन दिता. क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू. युक्रिस्त आमकां समेस्तांक एक करता, एकवटान धाडटा आनी आमकां सांगात दिता. जेजून सांगिल्लीं उतरां आमी उडास दवरया. जो कोण म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, ताका हांव खंडीत आखरेक उठयतलो. सर्गीच्या राजाक हांव उठयतलो. तर मोगाचें न्हू, युक्रिस्त आमकां समेस्तांक एकवटाक हाडटा. सर्गीचें सूख आमकां दिता जाल्यार युक्रिस्ताचें महत्व कितें म्हणून आमी जाणा. तुमकां हो सर्मो सुरू करच्या पयलें एक ल्हानशी स्टोरी जाल्लें घडीत मदर तेरेजाच्या विशयांत सांगूंक आशेता. मदर तेरेजा एक दीस एक मस्त गरीब हिंदवाच्या कुटुंबाक ती गेल्ली खंय. थंयसर तांकां खावंक जेवूं नासल्या वरवीं तिणें एक सॅक तांदूळ दिलो. तो त्या गरीब मनशान कालें केलें म्हळ्यार तिणें तें दिल्लो तांदूळ 2 वांट्यांनी विंगड केलो. तर मदर तेरेजान विचारलें, तूं हें तशें कित्याक केलें? ताका तिणें म्हळें, हांव दुबळी
म्हाका अर्द्यांतच म्हजी भुरगीं आनी ह्या म्हयन्याक आमकां पुरो तितलो तांदूळ आनी म्हज्याच बोगलेक आनी एक दुबळें कुटाम आसा तांगेर मस्त भुरगीं आसा मस्त जाणां मस्त दिसा जावन तीं बुकेन आसात तांकां हांव दिवंक आशेतां पळया कशें हिणें मदर तेरेसान तिच्या जेनरोसिटींत तिच्या उदारपणान त्या कुटुंबाक एक सॅक तांदूळ दिलो आनी त्या कुटुंबान मेळ्ळेले कितें आसा तें दुसऱ्या कडेन वांटून दिलें युकरिस्ती आमकां समेस्तांक हेंस करूंक आपोवणें दिता मोगाचें न्हू कशें जेजून थंयसर उंडो मोडलो आनी उंडो मोडून 5,000 लोकांक तेंचें वाण दिलें तशेंच आमकां समेस्तांक आपणाकच इन्कार करूंक आपणाकच मोडूंक युकरिस्त आपयता खाली आमी मिसाक वचून कुंभारकान गेल्यार मात्र युकरिस्त जालो म्हणून अर्थ न्ही मोगाचें न्हू युकरिस्त आमकां शिकयता दिसान दीस आमी उद्धार जाय आमी मोडा जाय आमी आपणाकच कलतें करीत जाय आनी आमी आपणाचेंच जीवन दुसऱ्यां खातीर दी जाय म्हणून तर म्हजें उठ साधना म्हणून मस्त जाण म्हणटीत फिलिपा कडेन जेजून विचारलें इतल्या लोकांक कवचाक उंडे आमी खंय जावन मोलाक घेवचें फिलिपान ताका जाप दिवन म्हळें इतल्या जाणांक इल्ले म्हळ्यार 200 देनाराचे उंडे पावचे नात खंडी जावन आमी चिंताव आमचे वट्ट म्हजे वट्ट साद ना म्हाका कुमो करूंक साद ना म्हजे कडेन शाती ना अशें आमी चिंताव त्या देखून मस्तपटी आमी उद्धार जावच्यान फाटीं करता मोगाच्यान जर तें आसल्या त्या भुरग्यान ते उंडे दिनातले जाल्यार तें अजाप घडतें ना जर आमचे कडेन कितेंय आसा जावंक पुरो आमच्या उदारपणान आमी दिल्यार मात्र तें आमकां 1000 वांट्यांनी भोर्न ओमतन आमकां फाटीं खंडीत मेळटा म्हणली आयची सांगणी आमच्या मोतींत आसा जाय जेजून ते 5 उंडे घेतले अर्गां देवाक दिली देवान आमकां इतलें सर्व दिलां मोगाचें न्हू कितलें सकड आमचे कडेन आसा आमचे कडेन समाधान आसा आमचे कडेन बरें घर आसा सकड आसा जाल्यार आमचें तें उणेंपण आमकां भोगता न्ही कितलें मेळ्ळ्यार पावना म्हणली आशा आसता पूण क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू देवाक अर्गां दिया सदांच त्या देवाक अर्गां दिया कित्याक ताणें ताच्या उदारपणान मनशाक जाय पुरतें दिलां There is sufficient things in the world, म्हणटा महात्मा गांधी, but not enough for the man's greed म्हणटा. वय मनीस लालच करता, खंजूस जाला, आपणाकच जायचे म्हणून ओट्टू घालता. त्या देखून आजय संवसारांत इतले जण भुकेन न्हिदून आसात मोगाचें भुकेन आसात. तर हर एकलो मनीस ताच्या उद्धारपणान कितें देवान ताका दिलां तेंच जर एकामेका वांटून घेतल्यां जाल्यार युकरिस्ट आमच्या जिवनांत सदांच सांगात दितालो. तशें करूंक आमी व्हडलीं कामां करी जाय म्हणून ना, व्हडलें चिंतीचे म्हणून ना. आमचे कडेन कितें आसा तेंच आमी जर दुसऱ्यांक वांटून दिता तर आमी खंडीत उदार मनाचे जाता. जेजू म्हणटा कशें मस्त गोवांचे खण एक जावन एकच उंडो जातात, मस्त द्राक्षाचीं फळां एक जावन एकच वायन जाता आनी तो उंडो आनी वायन युकरिस्तान बदलून समी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत येता एकच जावन. तशें आमी समेस्तां एकवटान तेच समयात एक जावन जिये जय म्हणून आज युकरिस्त आमकां आपयता. मोगाचें न्हू आमचे मदें कितलो मतभेद आसा, कितले आमी एकामेकाक तिरस्कार करता. एका फिरकशीन पळया कितले जाण एकामेकाक उलयनात, झगड्यांनी आसात आनी मोसरान भरल्यांत. एकवट खंयसर आसा. युकरिस्त आमकां सगळ्यांक एकवटाक आपयता.
एक जावन एक कुटुंब जावन संगता मेळोन त्या सोम्याक अर्गां दिवंक आपयता जाल्यार आमी एकामेका बोगसूंक तयार आसांगी. युवकरिस्त आमकां सदां नीत वांटो घेवच्यांक सांगता एकामेकाक बोगशी एकामेका त्या एकवटान तुंची. जर मोगाच्यानो तसो एकवट आमच्या काळजांत जर आसो जाल्यार तसो सोम्यान केल्लें तें अजाप सोम्यान कितें सांगिल्लें तें कोण आमच्या जिवनांत बऱ्या तरान आमी वापरलें म्हणलें प्रिय जाता. खंडे जावन तोच सोमी 11 दिसा आमकां उठयतना म्हणटलो भागी तूं सेवक हांवें कितें तुका सांगलें तें तुवें केलां तुज्या उदारपणा खातीर ये म्हजो पाटलाव कर. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें अशें म्हणून सोमी आमकां संतोशान वेंग मारतलो. तर मोगाचे न्हू युवकरिस्त आमकां एक करता एकवटाक आपयता आमकां समेस्तांक आपणाकच मोडून दुसऱ्यांक दिसय म्हणून आमकां आपयता. तर आमी सदां न्हीत आपणाकच देवाक समर्पण दिसय. ते युवकरिस्ताक आमी वेत आसतना हर एकल्या मनशाक ताचो जसो वांटो घेवंक आसा हर एकल्याक तसो तसो वांटो तें दिला. आमी तो बऱ्या तरान तो वांटो घेवन देवाक अर्गां दिवन आमी ते मिसाचें बलिदान बऱ्या तरान भेटन जाल्यार तसो युवकरिस्त आमकां जिविताक पावतलो आमकां घटाय दितलो आमची पातकां बोगसून आमकां नव्या जिविताक फाटीं हाडतलो. आनी युवकरिस्त जावन आसा एक अनेक चिन्ह तें सर्गार आसात. एक दीस आमी समेस्तां सांगाता मेळोन जेवचें तें जेवण जावन आसा. ताका इंग्लिशान म्हणटात मेसियानीक बँक्वेट. मेसियानीक बँक्वेट मेसियानीक वेडिंग. खंयसर सगळे पवित्र सभा जेजू सोवे एकवटांत बापा सरशी एक जावन त्या व्हडल्या जेवणांत भाग घेवचें जावन आसा. त्या सर्गीच्या जेवणांत भाग घेवंक आमकां समेस्तांक आपयलां. आज जेजून 5000 लोकांक जेवण दिल्लें तें ल्हानशें एक घडीत जावन आसा. पूण सर्गींच्या त्या बँक्वेटांत सर्गींच्या त्या मेसियानीक बँक्वेट इतलें व्हडलें गी थंयसर कितलो लोक आसतलो आनी सगळ्यांक सम्या तें एक जावन आमकां संतोश भरीत जावन तें युवकरिस्तांत वांटो घेवंक आसा. तर मोगाच्यानो तुमी तयार आसात गे तेच युवकरिस्तांत आतां आमी सवचे युवकरिस्तच मुखार येवचें त्या बँक्वेटांत वांटो घेवंक आमकां कोमो करता. तर तुमी तयार आसत जाल्यार बऱ्या तरान मागा आपणाकच मोडा जनरॉसिटी उधार जाया आनी आमचे कडेन कितें आसा तें देवाक अर्गां दिवन तें मोडन आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवया. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप सदां घाल. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकोवया. Somi
सासो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान बादोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव कोडयाळठावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमकां काजार जावन 10 वर्सां जालीं. भुरगीं नासतना आमी भुरग्या खातीर आशेव नासल्यांव. तेदना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक आमचे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 30 आनी 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी मागो नासल्यांव. आतां म्हजें बायल बाळा जावन आमकां एक भुरगें फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, आमकां भुरगें जाल्ल्या उपरांत भुरग्याक सर्जरीची गरज पडली आनी डॉक्टरान भुरगें वांचटें 50-50 म्हणून सांगलें. तेदना आमी खंतीन बुडल्यांव. ते दाडा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी धिंबयेर पडोवन मागो नासल्यांव. आतां आमच्या भुरग्याची सर्जरी बऱ्या तरान जावन आतां तें हुशार जावन आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आतां आमी 5 बसवणी उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, सासनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, 3 म्हयन्यां पयलें हांव निसरोन पडोवन म्हाका मार जाल्लो आनी हांवें म्हज्या शेजाऱ्यांक आपोवन तांणी म्हाका आस्पत्रेक आपोवन व्हेल्लें. 5 वर्सां पयलें म्हजी गांठ ऑपरेशन जाल्ली आनी हांव आस्पत्रेक वेतना हांव मागो नासल्ली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव उसार नासल्ली आनी आस्पत्रेक वचून एक्सरे काडून पळयतना कांय जावना, गांठ जरल्या म्हणून डॉक्टरान म्हळें आनी म्हाका 2.5 म्हयनो रेस्ट करूंक सांगलें आनी परतून हांवें म्हजे एक्सरे रिपोर्ट डिवायन मर्सी पंगडाक धाडून तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलें. आतां हांव हुशार जाल्यां आनी हांव चलतां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा, म्हजो घोव जायत्या वर्सां सावन भायल्या गांवांत एक ल्हान कामार आशिल्लो. हांवें ताका एक बरें काम मेळच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली. आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. आमी सदांच व्हडा बावडतान उसार नाशिल्ल्याव आनी तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान मागोवन आशिल्ल्याव. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां समेस्तांक एकाच उंड्यांत आनी एकाच कालसेंत वांटो घेवंक आपणे दिलाय. आमी आपणाक जेस कशें जेजून आपणाक कस कुर्सार मरोवन रगत वारोवन समर्पीत केलें आनी उंड्या रुपार आमच्या काळजांत तो येता, तशेंच आमी आपणाकच समर्पण करन आमचें जिवीत मोडून आमकां आमचे कडेन कितें आसा तें वांटून उदारपणान जिवंक आमकां कृपा आनी आदार दी म्हणून तुजे कडेन मागता. घाल तुजें बेसांव समेस्त कुटुंबाचेर. खरी एका कुटुंबाक तूं दोशी कर. तुज्या धेण्यांनी तांकां बरो तांच्या जिवितांत ह्या जिवितांत ती जियेसतना तांकां बरें काम मेळ अशें कर. तांचें जिवीत नंदन कर. कोणी बुखेन ह्या संवसारांत आसनाशें तुज्या आशिर्वादान समेस्तांक उद्धार मोन दी. आनी कोण दुबळीं आसात तांचे मदें वांटून घेवंक ग्रेस्तांक आदार आनी तांकां समजणी दी म्हणून तुज्या पवित्रत्म्या कडेन आमी हें मागता. मोगाळा बापा, आमी मागता आमच्या भुरग्यां खातीर. आमच्या भुरग्यांक तूं सदांच सांबाळ. तांकां तूं पोशण दी. कशें तो ल्हानशा भुरग्यान उदार मोनान ताचे कडेन कितें आसलें दिलें, तशेंच आमच्या भुरग्यांकी तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बरो आनी तांकांय उदार मोनाची कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. त्याच आमच्या समया जेजू क्रिस्त मारिफात. प्रेज द लॉर्ड. कात्रीन म्हणली भयण दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका हातांत आनी पाटींत दूख आशिल्ली. हांव दूख सुमार जावचे खातीर पेन किल्लर गुळी काणगोन आशिल्ली आनी आस्पत्रेक वेतना डॉक्टरान ब्लड टेस्ट करीचें म्हणून सांगलें. आतां 3 म्हयन्यांचें वखद दिलां आनी म्हाका शुगर आसा म्हणून तांणी सांगलां. तेन्ना हांव मस्तू भियेलें आनी 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां म्हाका डॉक्टरान शुगर ना म्हूण सांगलां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या पुताक इंजिनियरिंगांत बरे मार्क्स आनी तशेंच कॅम्पस प्लेसमेंटांत बरें काम मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्याव. आतां ताका बरें मार्क्स आनी बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. उडुपीतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नातवाक डेंग्यू ताप येवन प्लेटलेट उणें जाल्ले आनी ताका आस्पत्रेक एडमीट केल्लें. तेन्ना सदां 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव दिंबयेर पडून व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं. आतां तो बरो जावन घरा आयला आनी ताचे प्लेटलेट सारके जाल्यात. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. प्रेज द लॉर्ड. दुलसीन म्हणली भयण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका मस्तू तेंपातावन रातीचें म्हजें बेड्ड थंड जातलें. म्हाका कळनातलें हांव तें कशें रावतलें म्हणून चिंतलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया अध्याय 30 आनी 30 अविस्वर 6 हांव सदांच व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी सदांच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्लीं. एक दीस सक्रामेंताच्या आशिर्वादात तेदळा म्हज्या पोटाक हांवें हात लावन कुरिस्कान जेजू म्हाका तुंच बरें कर म्हणून मागलें आनी आतां म्हजें प्रॉब्लेम रावलां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.